फाटले 3 वर्सां जाले आमी आतां गोवा योगा एसोसिएशनाक रिप्रेझेंट करतात आनी तेजे फाटले 3 वर्सान आमी एकंदरीत 50चे वयर मेडल्स आमी आतां पण धाडला. हे आमचे कॉन्फिडन्स येवपाक कारणीभूत आसा गोवा योगा एसोसिएशन, कारण आमी हे एसोसिएशना लागूनच आमी आतां फुडें सरले आनी ह्या एसोसिएशनान आमकां शिकपाक मेळ्ळें न्यू वस्तू आनी तेका लागून आमी इम्प्रूवायज जायत गेले. सो इम्प्रूव जावपाक हेंचे ह्यात इम्प्रूवमेंट मेळटा म्हणून आमकां मेडल्स वाडत गेले. आनी आतां कितें जाता, जेन्ना कॉम्पिटिशन जाता तेन्नाच तुका मेडल्स मेळटा आनी कॉम्पिटिशन नासना पळय तेन्ना मनीस कितें करूंक पावना. सो आमगे कॉम्पिटिशन लागून एकामेकाक टफ फायट दिवन मेडल्स मेळटात आमकां, बट मेडल्सा पेक्षा आमकां आमचें नांव तें वाडटा. गोंयाचें नांव आमी करपाक वयतात आनी हें आमचें नांव आसा पळय आमचें हें वाडटा, कारण आमकां आतां आमी जे कॉन्फिडन्स आमकां गोवा योगा एसोसिएशनान दिला पळय ते कॉन्फिडन्स लागून आमचे आज भुरगे इतले फुडें पावल्ले आसा, हेंचे विडियोज जगान गाजता आतां. सो इतले जाल्ले आसा आमकां आतां फॉलो करपाक लागलात, आमचे कॉपी मारपाक लागलात. ते बरें दिसता ते पळोवपाक सुद्दां, कित्याक खंय खंय वयता तेन्ना आमकां आमी जेन्ना भायर वयतात तेन्ना आमी गोवा म्हटलें की तेंच्यांनी एक डिफरंट एक हें जाता. आमी खंयसर वयता आनी लोकां म्हणटात गोवा गोवा गोवा. सो आमकां थंय गेले की एक चेअरअप जाता गोवा. सो हें सगळें आमचें कारण आसा आमचें गोवा योगा एसोसिएशन. सुरवातेक जेन्ना आमी हें स्टार्ट केल्लें आमी तेन्ना एकंदरीत एक 10 भुरगीं आसलेले म्हाजे कडेन. 10 भुरग्यांचो नॅशनल प्लेयर तितले बरे नासलेले. सो मोस्टकेच जे प्लेयर आसलेले आमचे सिनियर प्लेयर्स, एग्जाम्पल आतां आमचे थोडे आतां आमचे कोचीस म्हणून आसात ते भुरगे, तेच भुरगे आसलेले. फक्त 5 भुरगे आसलेले. ते 5 भुरगे घेवन स्टार्ट केल्ले स्टार्टींग सुरवातेक हांवें. तेजे नंतर ही भुरगीं आतां ट्रेन जाल्ले कारणान हेंकां आतां कोच करून आतां हेंच्यांनी आतां आपले भुरगे रेडी करतात. सो आतां ती भुरगे मेळटात आनी त्या भुरग्यां लागून आतां आमी फुडें पावपाक लागला. हांव पयलीं हेंकां कोचिंग घेतालो पयलीं हांव. आतां धाकटे भुरग्यांची कोचिंग जाली तेंच्यांनी पळयतात. सो म्हाजे आतां चड ह्यात रोल ना. मॅक्झिमम आमचे कोचिंग आतां जे आर्टिस्टीक म्युजिकल इव्हेंट्स बी आसता पळय, म्युजिकल आमचे चड आमचे मेडल्स मेळटा आमचे म्युजिकल इव्हेंटान. आनी म्युजिकल इव्हेंटाचे मॅक्झिमम जे ते हातभार लायतात ते अश्विनी च्युरी तेच मोस्टली लायता. आनी बाकीचे आमचे ते सौरभ गोराय, आशिश पाल हे 3 भुरगे कोचीस जे म्हाजे मेन कोचीस आसा ते म्हाका हातभार दितात आनी तेंकां लागून आतां आज आमी फुडें पावंक लागला. सो हें आतां न्यू पिढी आसा. हांव येता क्लासीन बेश्टें एक मायनर करेक्शन बी करता आनी वयता. आतां सगळे मेहनत आसा ते अश्विनी च्युरी, सौरभ आनी आशिश पालाचे हेंचे मेहनत आसा. सो तेका लागून आतां म्हाजें नांव वयर सरता तेका.
जेन्ना 13 वर्सां जाल्लो 13 इयर्स सुरवातेक म्हटल्यार म्हाजें सांगपाक जाल्यार म्हाजे मूळ आसलें पळय त्या 6 वर्सांच्या वयाच्यान म्हाका हांव हॉस्पिटलायज जाल्लो मोस्टली म्हाका 2 अटॅक येयल्ले त्या कारणान म्हाका ते डॉक्टरान म्हटलें हेजे चान्सीस कमी आसतात जगपाचे चान्सीस कमी आसा जगतलो हेच रोग येवन जगतलो तेन्ना ल्हान आसतना कोणें डॅडीन म्हाका म्हटलें योगा करता आनी ल्हान आसतना योगा करतालो मात तेन्ना जेन्ना 13 वर्सां जालो पळय 12-13 वर्सां जाल्लो पळय तेन्ना आमकां स्कुलान आमकां एक योगाची ऑपॉर्च्युनिटी मेळ्ळें आनी तेन्ना हांवें भुरग्यांक हांवें एज अ कोच जावन हांवें तांकां भुरग्यांक रेडी केलो आनी ते भुरग्यांक स्कुलान हांवें परफॉर्मन्स केल्ले आनी तेन्नासून जे जर्नी सुरू आहा पळय मात्र एकूच म्हाजो प्रॉब्लम जाला म्हणजे हांव केन्ना कॉम्पिटिशनाक पार्टिसिपेट करूंक पावंक ना कारण म्हाका त्या टायमाचेर आमचे फायनान्शियल प्रॉब्लम आसले आनी प्लस म्हाका कोणें एक बरो कोच कोण मेळांक नासले कारण म्हाका केन्ना चान्सूच संदीच मेळांक ना नॅशनलाक पार्टिसिपेट करपाक आनी जेन्ना वय 40 जालें पळय त्या टायमाचेर हांवें कॉम्पिटिशनाक पार्टिसिपेट केला सो आज हांव 47 आसा आनी आतां 47 एजीचेर हांवें म्हाजी क्लास चालू आसलेले योगा घेतालो बारीक घेतालो मात प्रोफेशनल क्लास सुरू केला ते हांवें 40 इयर्साचेर जेन्ना म्हाजे डिग्री बी घेवन बाकी सर्टिफिकेट्स बाकीचे कोचिंग बी घेवन मागीर हांवें प्रोफेशनल स्टार्ट केलें मागीर फाल्यां कितें जातलें लोकांक उलोवप नाका न्हू मागीर सर्टिफिकेट ना काय ना सो सर्टिफिकेट जेन्ना हातीन मेळ्ळें पळय तेन्ना म्हाजें प्रोफेशनल कोचिंग सुरू केलें हांवें आनी तेज्या लागून मागीर भुरग्यांक रेडी केलें आनी हेंकाय हेंचे कडसून डिप्लोमा करून घेतलें आनी हेंकाय मागीर बसयलें हांवें कोच म्हणून सो हेंकाय फाल्यां उलोवपाक चान्स ना हेंच्यान डिप्लोमा डिग्री बी कांय ना तें सो प्रॉपर सगळे ही योगा डिप्लोमा वाले आसा भुरगे सगळे आनी ती कारण ती भुरगे प्रोफेशनल कोचिंग आसा आनी हेंकां हे भुरग्यांक फक्त 1 वर्साचें कोचिंग बी तशें ना जे डिग्री आमी काडटात 1 वर्साची डिग्री हाडटा आनी हाडटात मात ते डिग्री पेक्षा हेंचे कोचिंग लायन आसा पळय नियरली 7 वर्सां जाले तेंच्यांनी स्वता कोचिंग म्हणून कोच म्हणून आसा तेंच्यांनी आनी स्वता हेंच्यांनी भुरग्यांक रेडी करून हेंच्यांनी आतां हे भुरग्यां कडसून मॅडल घेवपाक लागलात तेंच्यांनी आतां
हांव जेन्ना म्हाका 13 वर्सांची वयाचेर सुवां आसलेले तो 13 वर्सांची जेन्ना तेन्ना सुवां जाता पळय तेन्ना ऑटोमॅटीक ती येता आनी हांवें केन्ना जेन्ना व्हडले भुरग्यांक शिकयतात पळय आमी पळय तेन्ना धाकटे भुरग्यांक शिकोवपाक चड इजी. योगा आसा पळय आमी म्हणटात पळय धाकटे भुरग्यांक शिकोवपाक डिफिकल्ट मात ना, योगा व्हडले भुरग्यांक शिकोवपाक डिफिकल्ट आसा, धाकटे भुरग्यांक इजी. हांव व्हडले भुरग्यांक शिकोवन येयल्लो मनीस आसा. सो जेन्ना जाणटेल्यांक बी शिकयतात पळय जाणटेले भुरग्यां भशेन चड वीक आसता शिकपाक योगा शिकपाक. जेन्ना हीं भुरगीं शिकतात पळय आमकां हांकां इजिली मोल्ड करूंक मेळटा, इजी शिकोवपाक इजी मेळटा. सो तेका लागून आमकां व्हडलेशी त्रास येवंक ना आमकां. आमी म्हणटात पळय जेन्ना भुरगीं सिलेक्ट जातात पळय ती जेन्ना कॉम्पिटिशन जाता त्या टायमाचेर मोजकीच भुरगीं सिलेक्ट जातात आनी ती भुरगीं फ्रॉम रीच फॅमिली आसता अशी ना, मिडल क्लास आसता अशी ना, गरीब आसतात. सो तांकां पेरंट्सांक आपले जॉब सोडून भुरग्यां फाटल्यान येवंकूच मेळना आनी जे येतात ती पेरंट्स सगळे भुरग्यांक सांबाळून व्हरतात. म्हळ्यार आतां आमी गेले जाल्यार एक 10 पेरंट्स जर 10 भुरगे जर सिलेक्ट जाता 10 भुरगे सिलेक्ट जाल्यार 1-2 पेरंट्सूच आमकां येवपाक रेडी जातात कारण तांकां पॉसिबल आसा येवपाक. बाकीच्या भुरग्यांक पेरंट्सांक येवंक मेळना. सो त्या भुरग्यांक आमकां सांबाळचें पडटा, स्वता सांबाळचें पडटा, आमकांच कॅर घेवची पडटा. आतां वांगडा आमचे 2-3 पेरंट्स येतात तेंच्यांनी सुद्दां आमकां हात सपोर्ट करतात. आनी सेकेंड थींग आमचे जे एसोसिएशन आसा तेय आमकां हेल्प करता ते करून आमकां कितें इश्यूज आसले कितें फायनान्शियल प्रॉब्लम आसले तेन्ना कितें इश्यू आसा तेंच्यांनी आमकां हेल्प करतात आनी तेंच्यांनी आमकां गायड करतात कशें कितें करपाचें तें. जेन्ना आमी भायर वयतात पळय तेन्ना गोंयाक एक डिफरंट रिस्पेक्ट मेळ्ळो वयता. कित्याक पयलीं आमकां खबर ना जेन्ना आमी फर्स्ट गेल्ले पळय तितलो आमकां रिस्पेक्ट मेळनासलो. जेन्ना फर्स्ट टायम मेडल हाडलो पळय आमचे परफॉर्मन्स पळयलो अंजनी पळय तेन्ना आमकां जे रिस्पेक्ट मेळ्ळा पळय ते आतां अजून पर्यंत आमकां ते आमची रिस्पेक्ट दिवंक ना आमी. कित्याक आमकां थंय गेले की गोवा म्हटल्यार डिफरंट रिस्पेक्ट मेळटा आनी आमकां एक खबर ना कित्याक म्हणून सगळे जितले स्टेट्स आसा सगळे स्टेट्स आमकां रिस्पेक्टान उलयतात. आमकां केन्ना आमच्या भुरग्यांक कोणें कितें इन्सल्ट केल्लें ना, तापयलें ना, उतरां उलयलें ना, जेन्ना आमकां भुरग्यांक सकयलू करूंक ना कारण कितें आमच्या भुरग्यांची लेवल पयलींच हाय आसा. बँडींग लेवल बी तितून ओके मानता हांव मात एक प्रेजेंटेशन स्टायल आमचे परफॉर्मन्स स्टायल आमचे डिफरंट आसा आनी तेका लागून आमकां रिस्पेक्ट चड मेळटा. सो आमकां कसलोच हीन अनुभव केन्ना मेळ्ळो ना. सगळ्यान पयलीं म्हणपाचें म्हटल्यार नवीन आचार्य जी जे म्हाजे आयडल आसा पयलींसून ल्हानपणासून ताका फॉलो करतालो हांव मात केन्ना ताका चान्स मेळनासलो मेळपाचो. तेन्ना योगाचे भुरग्यां निमतान म्हाका तेजे मेळपाची ऑपॉर्च्युनिटी मेळ्ळी आनी तेणें म्हाका स्वता पर्सनली कॉन्टेक्ट केले तेन्ना म्हाका तो एक डिफरंट अनुभव आसलो की तेंचे गायडन्स मेळप म्हटल्यार व्हडलें की तेंच्यांनी इतले वर्सां जे योगा सांबाळला जिवन बाकीचे फिल्डान सुद्दां तेजे आसा मात तेंचो तो कॉन्ट्रिब्युशन टुवर्ड्स स्पोर्ट्स आहा पळय तो चड हाय आसा आनी तेंचो गायडन्स मेळप म्हटल्यार व्हडलें. ते स्पेशली नवीन सर म्हणटात हांव तेंच्यांनी आमकां भरपूर हेल्प करता भुरग्यांक गायड करपाक कशी करप भुरग्यांक गायड करप भुरग्यांक म्हणजे कसो ट्रेन करप जे आमकां ते गायड केले करता तेंच्यांनी. प्लस हेमा मॅडम जी इतली जाणटी जावन सुद्दां ती आमकां एक डिफरंट अनुभव आमकां हें दिता ती आयडिया दिता कशी भुरग्यांक हें करप म्हणजे तिचे दोन मनशांचे जे अनुभव आसा पळय तो भरपूर हाय आसा आनी तेंचो अनुभव जे आमकां मेळटा पळय केन्ना तेका लागून ते अनुभव लागून आमी आज हांगा पावलात. आतां हींच भुरगीं धाकटी ल्हान भुरगीं आसा हीं भुरगीं आतां व्हडलीं जातात. सो आतां हेंचेय कॉम्पिटिशन आसा. सो तांकां जर बरे प्लॅटफॉर्म मेळपाक जाय हेंचे कडसून मेडल्स काडून घेवपाक जाय जाल्यार आमकां हेंचे सगळे जे वस्तू म्हणजे जे हेंचे पेरंट्स सगळे लो बॅकग्रावंड आसा मॅक्झिमम लो बॅकग्रावंड आसा तांकां ते एफोर्ट्स जायना नॅशनल कॉम्पिटिशन घेताले. सो एक रिक्वेस्ट जाल्ले की कोणी जर हांकां स्पॉन्सर करता भुरग्यांक जे करून बऱ्याक पडटा की नाल्यार कितें जाता आमी नवीन सर आमचे माथ्यार सगळे पडटा सो आमकांच सगळे करचें पडटा आनी आमकां एकदां मदीं आमचे ते आमोणकर सर बी आहा पळय ते आमकां हेल्प करतात म्हणजे MLA सर. सो तेका लागून आमकां मातशें बरें पडटा मात तितलेय हेल्प मेळना. जे भुरग्यांक आमकां हेल्प चड जाय आसता पळय आतां फुडें भुरगे वाडटात सो तेंचे तितले खर्च आहा पळय ते कोणी बरो कोणी आसा भुरग्यांक फ्युचरान कितें स्पॉन्सर करपी बी आसा जाल्यार आमकां बरें पडटलें.
माझे ॲक्च्युली योगा जर्नी स्टार्ट जालें फ्रॉम 7th स्टँडर्ड स्कुलान जस्ट स्पोर्ट्स डे आसता न्हू तशें स्पोर्ट्स डे आसलेले आनी तितून योगा इव्हेंट म्हणून बीन आसलेले. सो आमी तितून सगळ्यांनी आमी पार्टिसिपेट केल्ले. बट अशें म्हाजें केन्ना इंटेंशन नासलें की हांव नॅशनलाक बीन अशें वयतलें म्हणून. तेन्ना जस्ट म्हाजी फ्लेक्सिबिलिटी बरी आसलेली आनी तेन्नाच दामोदर सर आमकां ट्रेन करपाक येतालो. सो सरान पयलें म्हाजें फ्लेक्सिबिलिटी एन ऑल सगळें बरें आहा म्हणून. सो सरान आमकां सगळ्यांक आफयलें म्हणजे जे म्हाजे बॅचमेट आसा पळय आमकां सगळ्यांक आफयलें ट्रेन दिलें. तेन्ना अशें आमचे क्लास अशें नासलेले. सो सरान अशें दुसऱ्या लोकांच्या अशें टेरसार बीन आमकां अशें खूब ट्रेन केलें आनी ट्रेन बीन करून मागीर आमचें तेन्ना एक्चुली खूब मागीर प्रॅक्टीस बीन करून आमी खूब इम्प्रूव जाल्लेली. सो मागीर आमकां वर्कशॉपाक बीन अशें आवट ऑफ स्टेट आफयतालीं. बट तेन्नाच मागीर लॉकडावन येयलें. जेन्ना आमी इम्प्रूव जावपाक वयतालीं तेन्नाच लॉकडावन येयलें. पण तरी सर आमकां लिपोवन बीन आपले टेरस एक्चुली सराचे वयले टेरस अशें स्टोर रूम टायप आसलेले. बट सरान सगळें क्लीन केलें फक्त आमच्या खातीर आमची प्रॅक्टीस घेवपा खातीर. सगळें सरान क्लीन केलें. आमकां सर लिपोवन लिपोवन 4 सकाळीं 4 5 आमी अशें प्रॅक्टीसेक वयतालीं. परत सकाळ स जाता म्हणून सर आमी परत 2 वरान प्रॅक्टीस करून घरा पावतालीं. सो त्याच टायमार सरान आमकां कोचिंगची म्हणजे ट्रेनींग दिली. प्लेयर आमी तेन्ना जाल्लेले 8th स्टँडर्ड म्हटल्यार प्लेयर बरें जाल्लेले. मागीर सरान आमकां अशें कोचिंग आमी दुसरे सो दॅट आमी दुसऱ्या भुरग्यांक कोचिंग दिवंक जाय म्हणून सरान तें ट्रेनींग दिलें आमकां. आमी 5 जाणां अशें आसलेले आमच्या ग्रुपान आनी सरान तेन्ना बरें ट्रेनींग बीन दिलें आनी तेन्ना मागीर लॉकडावन मातशें कमी जालें तेन्ना हांवें मागीर लेडीज बॅच स्टार्ट केलें म्हणजे दुसऱ्या लेडिजांक घेवपाक. जेन्ना हांव 10th स्टँडर्डान आसलें तेन्ना हांवें दुसऱ्यांक क्लास घेवपाक भुरग्यांक आनी लेडिजांक क्लास घेवपाक स्टार्ट केलें. मागीर अशें करून करून मागीर नॅशनल लेवल स्टेट लेवल इंटरनॅशनल लेवल आमी प्रॅक्टीस करपाक लागलीं. तेजे मागीर हांव गेलें नॅशनल खूब वेस्ट बेंगॉल गेलां मागीर हिमाचल प्रदेश राजस्थान सगळे आमी मागीर नॅशनल्साक गेले आनी मोर दॅन 12 मॅडल्स हांवें हें केलें जिखलें आनी आतां दुसऱ्या भुरग्यांक हांव कोचिंग दितां. गोवा योगा एसोसिएशन आनी गोवा स्टेट योगा अकॅडमी इवन आमचे मोरमुगांव म्हणजे MLA सर जे आसा तेमी बीन आमकां अशें खूब प्रमोट करतात सो दॅट आमी फुडें सरपाक जाय. कशें दिसता तुका योगा तुका फेम बरें दिसता सर. पयलीं केन्ना चिंतूंक नासलें हांव इतके वयर पावतलें म्हणून. पण हें खूब अशें खूब फुडें पावयलें म्हाका योगान खूब अशें पीस आसा. खूब बरें दिसता योगा करून. गोल आसा गोल आसा सर सगळ्यांक जाता तितके चड भुरग्यांक इंटरनॅशनल चॅम्पियन करपाचें हें आसा आनी इवन हेल्थ इश्यूज चडशी लेडीज म्हाजे कडेन येता फॉर डायबिटीज आनी सगळे डायबिटीज पेशंट ब्लड प्रेशर पेशंट बीन तेमी सगळे तेंचे वेट लॉस जाता आनी तेंचे सगळे डायबिटीज बीन नॉर्मल जाता. सो तेमी बीन खूब अशें हॅप्पी फील करता म्हणजे फिटनस शिकयता न्हू सो तेमी फीट रावपाक हें करतात. ओवरऑल आतां योगा स्प्रेड जाला वाडला तुमच्या हांगा वास्को. हय हय आमचे हांगा वास्को बीन इवन चडशीं स्कुलान फक्त आमचे म्हणजे दामोदर सराचे स्टुडंट्स सगळे आमी वयतात सगळ्या स्कुलांनी. हांगा जितके बीन सड्यार स्कूल आहा इवन वास्को जितके बीन सेंट एंड्रूज सेंट जोझफ सगळ्या स्कुलांनी आमी ट्रेनींग दिवपाक वयता. आमी 5 कोचीस आसा. आमी सगळे ट्राय करता की जाता तितके योगा स्प्रेड करपाक. हांव जेन्ना 9th स्टँडर्ड आसलो तेन्ना स्कुलाचे कॉम्पिटिशन्स जाताले. ते टायमार तांकां स्कुलाक प्लेयर्स जाय आसलो आनी तेन्ना सरान अनावन्स केल्लें की कोणाक इंट्रस्ट आसा तेमी वचपाक शकता सिलेक्शनाक. त्या टायमार हांव गेल्लो सिलेक्शनाक आनी मिन्स मातशें आसलें कॉम्पिटिशन पण त्या टायमार सरान ते हें पयलें की आमचो दामोदर सर जो कोच आहा सरान हें पयलें की प्लेयर कसो आहा डिसिप्लीन आहा इंट्रस्ट आहा की ना तें पयलें. बाकीचे प्लेयर आसले म्हाजेकून बरे आसले पण तेंचे इंट्रस्ट नासले त्या टायमार योगान. तेमी जस्ट सरान सांगलां आनी कोणान सांगलां म्हणून तेमी गेल्ले सिलेक्शनाक पण तेंचो इंट्रस्ट नासलो. मागीर सरान तांकां विचारलें तुमकां करपाचें आहा की ना. तेमी इतके इंट्रस्ट दाखोवंक ना. सो मागीर सरान म्हाका विचारलें हांवें म्हटलें हय म्हाका इंट्रस्ट आहा पण फ्लेक्सिबिलिटी कमी आहा. सरान म्हटलें कांय ना तूं यो फ्लेक्सिबिलिटी जातली. सो मागीर हांव जॉयन जालो 9th स्टँडर्डाक. मागीर 9th जाता एक कॉम्पिटिशन स्कुलाचे अंडर जाता जेन्ना अंडर 17 पार्टिसिपेट केल्लो. मागीर तेजे मागीर कोवीड येयलो 10थाक मागीर पार्टिसिपेट करपाक मेळोंक ना. मागीर कोवीड गेलो की मागीर मिन्स ते कोविडाचे इम्पॅक्ट खूब आसलो. सो तेजे मागीर जेन्ना आमी गोवा योगा एसोसिएशनाक
मेळ्ळें. सो नवीन सरान जेन्ना अप्रोच केलो तेन्ना आमी गोवा योगा असोसिएशन अंडर आमी कॉम्पिटिशनाक वचपाक लागली. सो त्या टायमार आमी फर्स्ट नॅशनल्स म्हाजे असले वेस्ट बेंगॉल. तेन्ना मॅडल्स हाडूंक नासले पण प्लेस येयल्लो, 5th प्लेस येयल्लो. तेजे मागीर नेक्स्ट नॅशनल्स केरलान जाल्ले. सो तेन्ना हांवें 3 मॅडल्स घेतले, एक गोल्ड आनी एक सिल्वर आनी 2 ब्रॉन्झ. आनी एक्चुली आमचो दामोदर सरूय खूब हेल्प करता हे कॉम्पिटिशन्साक. मिन्स भुरगे कोणाक अफोर्ड जायना कॉम्पिटिशनाक वचपाक बीन त्या टायम सर ते पळयना. सर कितें पळयता भुरगो इंट्रस्टेड आहा की ना. भुरगो जर इंट्रस्टेड आहा जाल्यार सर आपल्या पॉकेटासून हें करता. इवन सरान आमच्या खातीर लोन सुद्दां काडला आनी एका कॉम्पिटिशनाक धाडला आमकां. सो आतां आमी हांगा खंय पर्यंत पावला ते फक्त दामोदर सरा खातीर पावला. आनी नवीन सराचे आनी हेमा मॅडम आनी सुभाष सराच्या गायडन्सा खातीर आमी आज हांगा पर्यंत पावला आमी. मुखार कितें तुजो गोल? गोल फक्त येता की आमचे एकेडमी आनी असोसिएशनाक आनी फुडें पावूंक जाय. आमचे अंडर ट्रेन जाल्ली भुरगीं बरी फुडें पावनी, सेल्फ डिपेंडंट जावनी, इतकेंच आसा. म्हजें नांव दिपाली होन्नावरकर. म्हजें चेडूं हांगा योगान येता. म्हजें चेडूं खूब लकी आसा की ताका दामोदर सर बीन अशी मेळ्ळा. तो तांकां नॅशनलाक घेवन वयता आनी म्हजें चेडूं बी बरें मेहनत करता आनी सर बी तांकां खूब असो बरो करता, बरो केअर घेता. नॅशनलाक गेले तेन्ना अशी आपल्या भुरग्या भशेन आमकां अशी नॅशनलाक अशी वचपाची गरज ना तितलो बरो केअर घेता सर तांकां. आनी कितें की म्हटल्यार आनी भुरगीं बी खूब सपोर्ट करतात अशी सराक बी. अशी भुरगीं बी मेहनत बरी करतात. तांकां सकाळीं बेगीन उठून सगळे प्रोग्रामां वचपाचें आसता. रातची मागीर लेट येता तरी सुद्दां बेगीन सकाळीं उठून दुसऱ्या दिसा परत रेडी जातात भुरगीं. बरी भुरगीं सपोर्ट करतात. बरी ताका कोच बी आमचो अश्विनी कोच बी ताका अशी बरें करता, बरें शिकयता. सरा खातीर बी आमची भुरगीं अशी फुडें पावला नॅशनलाक आनी फुडें बी अशी देवाचे आशिर्वाद आसले फुडें इंटरनॅशनलाक सुद्दां पावतलीं आमची भुरगीं. लक्ष्मी इटागी. म्हाजें चेडूं अशी योगाक वयतालें. गोंयकर दामोदर सर तूं शिकयतले, बरें शिकयतले. इतले हें केल्ल्या तूं भुरगे शिकतले धाडोकूच जाय. आमी म्हणलें योगाक धाडना बाय, चेडूं भुरगे कशें वयतले. नाका, आमी पयस धाडपाक आमकां मन ना. सरान म्हटलें, स्कुलान म्हटलें चेडूं चेडे तशें कांय ना. भुरगे शिकपाचें आसलें, तेंचें मन आसलें खंय वचूंक शकता, खंय शिकूंक शकता. तेजें खंयचें मन आसा ताका धाड, शिकय अशें म्हटलें. आमकां मन लागलें, आमी धाडलें. आमचे भुरगीं खंयच्यान खंय पावला. सगळे स्टेटसान नॅशनलाक वयता, गोल्ड मॅडलान जिखला. नॅशनलाक वचून तेंचें नांव अशें वाडलेलें आसा. गोंयकार दामोदर सर बी इतले बरें करता, तेजें बी नांव आसा. इतले बरें करता तेजेक लागून स्कुलाक लागून तेणी इम्प्रूव जाल्लेल्या. अशें ती अभ्यासाक सुद्दां तेणी इतले इम्प्रूव आहा योगा शिकून. आपूण बी शिकला, दुसरे भुरगे बी शिकता आनी शिकता तेही कोच जाल्लेले आहा. बरी शिकता आनी भुरग्यांक बी बरी शिकयता आनी अभ्यास बी इम्प्रूव जाल्लेले आहा आनी दुसऱ्यांचे भुरगे डिफरंट आहा. इतले बरें आसा म्हणलें खूब बरें आसा.